हांव इतलें सांगता जायते जाण आपली भावना सोदून दाखोवपाक सोदता आनी बरी ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक जागृताय हाडपाक म्हणटा हांव म्हणटा 2-3 ते 4 मिनटां भितर काडून दुसऱ्याक दिवचें कित्याक सुर्या बी पडत वयता लोकूय बी पयस म्हणटा आमचो डेप्युटी सरपंच तेच्या फाटल्यान आमचो एकलो MLA आहा. एक रिक्वेस्ट सगळ्यांक सगळ्यांनी सांगला एक रिक्वेस्ट एवरीबडी प्लीज सेंड अ कंप्लेन लेटर्स टू ओल्ड गोवा पंचायत keeping CMO and tourism also into the loop. कितें आसा तें ऑफिशियल जावनी विथ अ इनवर्ड कॉपी सो वील follow all these legal processes. Thank you. ते ऑर्डर आमी 100% हाडटले आमचे उतर ते MLA येवचे मातशा लोकांनी खंयची पंचायत केन्ना सांगना इल्लीगल आहा तेजे कंप्लेन घाला म्हण ते पयलीं सरपंच सांगता पळय तेका आनी एकदां ताळयो मारा. आमचो MLA त्या फाटल्यान आमचो शामील आसा ओल्ड गोवाचो. सगळ्यांक येवकार आमचो पिटर बाबान उलो मारलो आनी एक व्हिडिओ काडलेलो सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी अंडर आनी हांगा जमाव जावचे येवचे एक्झॅक्टली कितें जालां तें पळोवपाक म्हणून आनी तेका लागून आमी सगळे हांगा जमल्या. आयज सगळे वाठारांतले लोक हांगा येयल्ले आसा आनी खूब वायट दिसता कित्याक आमी जेन्ना पळयताले आनी आतां हांव पिटर बाबा कडेन उलयतालो तो म्हाका सांगतालो की हांगा पयलू एक चर्च आसली म्हणून आनी चर्चीचे जे खोलायेन कितलेशे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स जो आसलो स्टोन्स आसले बाकीचे मॉन्युमेंटल इन्स्ट्रुमेंट्स डिफरंट हे आसले आनी ते रातोरात तेंच्यांनी गायब केले. रातोरात खंय येले तेंकां पासून खबर ना म्हणटा ते थोडेच अजून पर्यंत थोडेच कितें हांगा आसा आनी ते आसता आमकां दिसून येता आनी तेय आतां खंय ना खंय ते हालोवपाक सोदता आनी तेन्ना खंय ना खंय आयज काल सगळे हांगा पावले तेंच्यांनी ते स्टॉप केले आनी बरें जालें की स्टॉप केले म्हणून. आनी नाजाल्यार कितें जातलें जाल्यार आयज तुमी पळयता आसतले हो सरकार जो आसा हो सरकाराक मातूय पडलें ना BJP सरकाराक मातूय पडलें ना कित्याक ते सगळे PPP म्हणल्यार पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हो जो कॉन्सेप्ट हाडला तितून ते गोंयचे प्रत्येक गव्हर्मेंटाचो कितें कितें आसा ते सगळे विकूंक व्हरूंक सोदता सगळे प्रायवेटायज करपाक सोदता. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितल्योश्यो टुरिजमाच्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो लीज आउट केल्ल्यो आसा. आयज भायले येता आनी ते ज्यो प्रॉपर्टी आसा ते घेता टेंडरिंग जाता ऑक्शनिंग जाता आनी त्यो प्रॉपर्टी घेवन चल्ले आनी ही सिमिलर सिच्युएशन हांगा आसा. जी प्रसाद स्कीम अंडर जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा तेज्या अंडर टुरिजम डिपार्टमेंटान ही प्रॉपर्टी सेम दिल्ली आसा. खंय हांगा TCPचं परमिशन टुरिजमाचो परमिशन ही सगळी परमिशनां ऑलरेडी तेंच्या दिल्ली आसा. म्हटल्यार आयज तुमी पळोवंक शकता आयज विलेज पंचायत हांगा डेप्युटी सरपंच आसा विलेज पंचायत बॉडी मेंबर्स आसा आनी लोकल्स आसा. आयज कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो हेरिटेज आमचो मॉन्युमेंट आसा ह्या हेरिटेज मॉन्युमेंटा सायडीकूच असलो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता म्हटल्यार लोकल जे आसा गोंयकार जे आसा गोंयकारांक मात्तूय कॉन्फिडन्सान घेयना. सो हेजेर निशेध मारपाक फाल्यांच्यान विधानसभा आसा अधिवेशन चालू जातले असेंब्ली सेशन चालू जातले त्या असेंब्ली सेशनान हांव मुद्दमून हांगा येयला की आमी कशे पॉयंट रेज करतले. आमकां हो पॉयंट आमकां हो जो पॉयंट आसा हो असेंब्लीन काडपाक जाय. कित्याक काडपाक जाय आतां खूब तुमी पळयता आसतले गोंयांत प्रत्येक कडेन गांवांनी आमचे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा हेरिटेज हे आसा आनी हांगा ओल्ड गोवा एक इंटरनॅशनल हेरिटेज मॉन्युमेंट आसा युनेस्को सर्टिफायड मॉन्युमेंट आसा आनी खंय ना खंय हो प्रिजर्व करपाक जाय राखपाक जाय आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता सगळे हांगा जमल्या. आयज ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेले ना कित्याक प्रत्येक कडेन आतां आमच्या गांवांत बसून एक रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता लोकांक कांयच खबर ना आनी सेम सिनारियो हांगा आसा. आमी कंप्लेनी घालीत आसा आमी लेटरां करीत आसा मात सरकाराक मात्तूय पडलेले ना. कान दोळे आनी तोंड हे बंद दवरिल्लें आसा. हेंचे कान दोळे आनी तोंड उगडुपाचो टायम येयल्लो आसा आनी सगळे जे हांगा जमल्या सगळ्यांनी हातभार लावपाक जाय सगळ्यांनी प्रोटेस्ट करपाक जाय सगळ्यांनी निशेध मारपाक जाय आनी तेन्नाच आनी हांगा जमले तेच न्हू आयज घरा कडेनूय कोण आसा तेंच्यांनी निशेध मारपाक जाय. तुमी इल्लो व्हिडिओ काडपाक जाय आपणाचो व्हॉइस आउट करपाक जाय जशें पंचायतीन सांगला लेटर करपाक जाय म्हणून ते लेटर करपाक जाय कंप्लेन करपाक जाय हेरिटेजाक कंप्लेन करपाक जाय तुमी टुरिजमाक कंप्लेन करपाक जाय TCPक कंप्लेन करपाक जाय. जो TCP न्हिदलोलो आसा हांव म्हणटा न्हिदलोलो आसा कित्याक न्हिदलोलो आसा तो हांगा न्हिदोंक ना तो भायर न्हिदला. हांगा न्हिदोंक ना कित्याक हांगा न्हिदोंक ना ताका गोंयचें मात्तूय पडलेलें ना. तो भायरसून कितें आसा ती बॅगां सुटकेस हांवें
असेंब्लीनी सांगलेले सुटकेस घेऊन कशें गोंय विकपाक काडला पळय आयज सगळ्यांक दिसता. जावं तो 39 अमेंडमेंट हाडलो, जावं तो 72 अमेंडमेंट हाडलो, असली अमेंडमेंट हाडून आयज गोंयचे निसंधान करपाची सुरवात केल्ली आसा. आनी कितलेशे कडेन ऑलरेडी तांच्यानी कन्वर्जन केला, आतां स्टे येयल्लो आसा. पण तुम्ही पळयता आसतले गोंयभरान अशें समज जालें जाल्यार गोंय उरपाचें ना आनी गोंयची आयडेंटिटी अस्मिताय जी आसा ती काबार जातली. सो सगळ्यां कडेन मागता आमी आमचो आवाज जो आसा तो विधानसभेन काडटले, असेंब्लीन काडटले, पण गोंयकार एकटे जावपाक जाय, गोंयकार एकजूट जावपाक जाय, लिव्हिंग एवरीथिंग अपार्ट. आमी एकटे जाल्यारूच हो जो फायट आसा ती फुडें व्हरपाक शकतले. आनी आमचो पाठिंबो जो आसा, सपोर्ट जो आसा, हो आमचो पिटर वाज, बाकी सगळी तेंची टीम जी आसा तांकां सदांच आसतलो. केन्नाय उलो मारलो जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा सदांच आसा. फुडें बसून असेंब्लीन माडून फुडें बसून कितें व्हरपाक जाय तेन्नाय आमी आसतले. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सविरेश, आमकां एश्युरन्स जायत्याच जाणां कडेन मेवल्ले आसा भोव करून पंचायत तेच भशेन असेंब्ली हावजांतल्यान. आतां आमचो नेक्स्ट स्पीकर आसतलो मिस्टर समीर वळवयकर. मागता तांचे ताय 2 उतरां सांगपाक. पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. सेव ओल्ड गोवा कमिटी तर्फे ज्या एक 3-4 दिसां पयलीं एक अपील आयले की हांगा हे आमच्या वाठारान जी इट इज अ प्राऊड फॉर अस, म्हणजे वी शूड बी प्राऊड ऑफ दीस एरिया, कारण इट इज ओनली युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू. ज्या सायटीक युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ह्या वाठारान हांगा कसलो तरी प्रकल्प येता आनी हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकाराचो प्रयत्न चालू आसा. Each time again and again repeated attempts are being made by the BJP government to destroy our जे आमच्या हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते डिस्ट्रॉय करपाक प्रत्येक वेळा हो सरकार प्रयत्न करता. 4 वर्सां पयलीं हांगा चायना इंस्टिट्यूट बंगलो उबो जालो. ज्या वाठारान जे ल्हानशे लॉन आसले ते येदो मोठो बंगलो उबो जालो आनी तेजे नंतर आज पर्यंत उबो आसा. ह्या सरकाराचो कितें पाठिंबो आसा? तेजे नंतर आमी पळयता की आमची वयर मोठी चर्च आसा, म्हणजे कुशीक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा अंतर्गत कसलो तरी प्रकल्प हाडपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना लोकांनी विरोध केले. प्रत्येक वेळार लोक रस्त्यार येता आनी सरकार म्हाका दिसता सरकाराक कांयच करून गेलें ना. प्रत्येक वेळार सरकार हो म्हाका दिसता हेरिटेज व्हॅल्यू काबार करपाचो सरकारचें शेड्यूल आसा. कारण आमी गार्बेज काम करता, त्या गार्बेज हजारांनी लोक विरोध करता. हांगा जे प्रकल्प येता ते प्रत्येक प्रकल्पाक लोक विरोध करपाचें कारण कितें की ही आमकां युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आसा ती इट इज ऑफ एवरी गोवन. प्रत्येक गोंयकाराची आनी ती प्रोटेक्ट करपाक प्रत्येक वेळार गोंयकार आसतले. हांवें आसतले सरकाराचें काम आसता की खंयचोय प्रकल्प जर काम आसता जाल्यार लोकल स्टेक होल्डर पंचायत कमिटी आसा, लोकल लोक आसा तांकां कन्सल्ट करून प्रकल्प हाडपाचो कसलोय प्रकल्प. हो प्रकल्प आमी आज पळयता की खंयचोय Today I'm here in Old Goa. In the excavation, they found this. They're saying they found more. Few of the things are taken by the contractor, and citizens are saying that they want it back at any cost. Here is one more.
फाटल्यान दोन तिंगा कामां चलता तुमचे गाडयो सगळे तुका बायनीनी करपाक हे उडयले See here. If they found these, they have to immediately stop. It's an archaeological site. Many they found. What the contractor thought, it's a normal stone.